जे मनीस आसा ते सध्या ताळ तंत्र नासतना उलयता, तांकां खबर ना ते कितें उलयता. एक मूर्ख मूर्खा सारखे उलयता पळय, तशे मंत्री जे भारतीय जनता पक्षान आनी स्पेशली प्रमोद सावंतान घेतल्या ते करपाक लागल्या. कारण मुख्यमंत्री सांगता लोकांक गोंयां हाडपाक जाय, हे लोक सांगता ट्रेनी गोंयां बंद करा म्हणून. आतां मुख्यमंत्री व्हड काय हे लोक व्हड, आनी हेच लोक काल प्रियोळा सारक्या हातूंत कित्याक कितें उलयता. हांव एक्चुली तो विशय हांव घेवपाचो न्हय, तुमी उलयले म्हणून सांगता. हे सर्कुलर जे प्रायवेट हातूंत काम करप ना हे हांवें काडूना, म्हजे कडेन आसा. हे सर्कुलर आयला 8/2/2019 तेन्ना हांव पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरूच ना. हे सर्कुलर ताका तापासतात आशिल्ली जाल्यार हे सर्कुलर ताणें सीएमा कडच्यान विथड्रॉ करून घेवपाचे. ही सायन केल्या, हे सर्कुलर आयला तारीख आसा 30/8/2019 तेन्ना हांव मंत्री ना, हेंचे बरोबर नाच जाले. हांव म्हाका ताणी मे म्हयन्या काडला आनी त्या नंतर हे सर्कुलर हाचे पयली जे आमी कामां घेताले तेन्ना हे सर्कुलर आशिल्ले. आमी कामां घेताले इरिवोकेबल पावर ऑफ अटॉर्नी घेताले आनी काम घेताले. आज ही सर्कुलर तुमी काडला, तुमी कित्याय कितें येवन उलयता पळय प्रेसा कडेन आनी मिडिया कडेन ते बंद करपाक जाय, ना जाल्यार हे सर्कुलर तरी फाटीं करपाक जाय, मागीर आमी पिशे काय म्हणपाचे. हे म्हणून हांव म्हणटा एक मूर्ख मनीस तशे अशे मुर्खा हारके करपाक लागले. त्याची हे हांवें देन की हांवें घेवपाची न्हय मुख्यमंत्र्यांनी घेतलं. दुसरें खुद्द आनी एक 7 वर्सां पयलीं सर्कुलर काडला चर्चील बाब मंत्री आसतना की 15 मे नंतर हॉटमिक्स काम करचे न्हय. आतां हे सर्कुलरय 15 नोव्हेंबरा नंतर हॉटमिक्स काडपाचे करपा चालू करपाचे आनी 15 कारण गोंयचो जो पावसाळो आसा तो 15 मे नंतर येता. तेही सर्कुलर सुटी दवडीकरण काडूं ना. ते सर्कुलरा प्रमाणे आज जर हायवेची गप जालो आसा ताका दिसले हांव ताजेर उलयता म्हणून, म्हाका ताजेर उलोवपाची गरज ना. हांव सर्कुलराचेर उलोवपी आनी पूर्ण विचारांनी उलोवपी मुर्खाचे मुर्खा सारखे हांव उलोवपी न्हय, हे मुर्खा सारखे उलयता. आनी त्या खातीरूच म्हाका चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा की ताणें हांणी पयली स्टडी करची ही सर्कुलर आसा की ना ती आनी ताजेर मागीर उलोवचें. ताणें एक PS कॉलेजींत काम घेतलां 2 कोटीचें, जे PS कॉलेज प्रायवेट आमी PS कॉलेजी त्याच्या पयली काम केलां पूण तेन्ना हे सर्कुलर नाशिल्लें. हांवें टॉयलेटां बांदल्या PS कॉलेजी, हांवें कितें कितें तांगेलें काम केल्या पूण त्या वेळार हे सर्कुलर नाशिल्लें न्हय. पूण आज हे सर्कुलर आसा, हे सर्कुलर तांणी काडला, ह्याच्या सर्कुलर प्रमाणे इरिवोकेबल पावर ऑफ एटर्नी घेतले नंतर 6 म्हयन्यांत त्या जागेचे म्युटेशन गव्हर्मेंटाच्या नांवार करपाचे. हे हांगा बरयले आसा, हे क्लियर हांगा लास्ट जे 3 पॅरा आसा ते सगळे बरयले आसा. आनी त्याच खातीर मूर्ख मनीस तशे अशे बसले खंयच्या खुर्चेर की अशी परिस्थिती जाता. अशे खूब जाण आसा, एक आनी थोड्या वाचपाकूय येना अशे मंत्री त्या दिता. त्या खातीरूच हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की अशे लोक जे कित्याक कितें उलयता एक तर तांकां बंद कर, नाजाल्यार ही सर्कुलर जाली फाटी गेली.